कालच न्ही आमचे गोविंद गावडे जे मिनिस्टर आसात ते फोंड्या त्यांनी एक प्रोग्राम केलो की आदिवासी लोकांचो वापर जो आसा तो फक्त वोटिंगेक लागून करता म्हणून। गोविंद गावडेक बरे खूब बेगीन कळोन येयले वोटिंगेक लागूनच ह्या गरीब लोकांचो वापर करता म्हणून। आदिवासीच्या लोकांचो फक्त वापर करता, तांकां कितें आसा ते सांगतात, आश्वासनां दितात। हे फाटल्याच वेळार प्रमोद सावंतान केल्ले न्ही, आणि प्रमोद सावंतान करून ते 27 त्या लोकांचो प्रॉब्लेम आपण सॉल्व करतलो म्हणून सांगलेले। अरे काल म्हाका गोविंद गावडेक आनी एक सांगूंक जाय, बाबा गोविंद तुका काल खबर ना, तू तेज्या पयलीं हो दशरथ रेडकर आसा पळय ताका कोयत्यांनी कापतलो पळय म्हटलेलो, ताकाच लागून मरे चीफ मिनिस्टर येयलो ना। सांगतालो तो कोणाक तरी की गोविंद गावडे कोयत्यान जर त्या दशरथाक जर कापता जाल्यार तो कोयतो म्हाजेर बसल्यार आनी म्हाका कितें जाल्यार, आनी म्हणून बाबा त्या प्रोग्रामाक आपूण वचना म्हणून। आता तुवें इलेक्शन जावच्या पयलीं खरें म्हणलें जाल्यार तुवें बोवाळ मारूंक जाय आसलो आनी तुज्या लोकांक तुवें सांगूंक जाय आसलें की अजिबात बीजेपीक मत घालूं नाका म्हणून। पण तूं आतां कितें इलेक्शन जाल्या उपरांत तूं सांगता आदिवासी लोकांचो वापर फक्त वोटिंगाक करता म्हणून। हें तूं मातशें चड करता कशें दिसना? पयलीं जावपाक जाय। आतां तूं आनी एक काम कर मरे, तूं त्या लेबर तुज्या स्टाफाचेर बी चाळावता पळय तसोच मातसो मिनिस्टराचेर चाळाव आनी तांकां सांग आपूण सोडटा तुजी पाटी बिटी आनी तुजें सगळें सोडटा आनी आपूण आदिवासीच्या वांगडा रावता जाल्यार तर वालोरूय आसा तुका। कित्याक तुवें अशें करप चड गरजेचें। तुका खबर आहा हेतून कितें म्हणटा ते ताजमहल बांदता बांदता म्हणून ते तुवें काबार केला, थंय तुजें हें ना। हांगा तूं तुज्या मतलबाक लागून तूं आदिवासी फुलयता आनी तुज्या वांगडा तो प्रकाश वेळीप तोय बी तसो आज पर्यंत खंयच्याच एका लोकांच्या आदिवासीच्या लोकांचे एसटी लोकांचे तेणें कसलें काम करूंक ना। तूं आनी तो दोगूय सारकेच, हेजेर तेजेर तिडक काडच्या पळय। तूं एक काम कर, सरकाराक वचून तूं रिजायन जा मरे आनी घरा कडेन बसून त्या लोकांची सगळी बरी बरी कामां कर। खातें तुजे कडेन आसा जावं प्रमोदा कडेन आसा, तुमी दोगूय कांयच करपाचें ना। तोंडाची बातां आनी भीक मागून लोक खाता, हें चल्लां। देव बरें करूं।